Jeremiah chapter 4. ऐक इस्रायला, तूं परतून येशी जाल्यार उलयता तो सर्वेस्पर म्हजेचशी तूं परतून येवंक जाय. तुज्यो उलशिको म्हज्या मुखा वयल्यो काडून उडयशी जाल्यार आनी म्हाका विस्वाशी रावशी जाल्यार स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान जिव्या सर्वेस्पराच्या नांवान तुज्यान सोपूत घेवं येतलो. तेन्ना ताचें नांव घेवन राष्ट्रां आपणांचेर आशिर्वाद मागतलीं आनी ताचे सवें महिमा भोगतलीं. जुडाच्या लोकांक आनी जेरुसल्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमची पाड जमीन कामायज करात आनी कांट्या कुंट्या मोदें बी मारूं नाकात. जुडाच्या मनशांनो आनी जेरुसल्यांत रावतल्यांनो, सर्वेस्पराच्या मानाक तुमची सुनोत करात. तुमच्या काळजाची सुनोत करात, नाजाल्यार तुमच्या खोटेपणाक लागून उज्या भाशेन म्हजो क्रोध भायर सरतलो आनी तो पालोवंक कोणूच आसचो ना. उत्तरेंत हांव दुस्मानाची फौज जुडाचेर धाड घालता. जुडान जाहीर करात, जेरुसल्यांत परगट करात आनी म्हणात, आख्ख्या गांवांत तुत्तुरी वाजयात आनी आड्डोन सांगात, झुजाक तयार जायात, कोटां दुर्गांनी बांदलोल्या नोंगरांनी वचात. सियोना वाटेन बावटो उबारात, जीव राखूंक पळून वचात, थारूं नाकात. उत्तरेकडसून एक व्हड नोश्ट हांव हाडचो आसा. शिव आपल्या जिलकुटांतलो भायर सरला, राष्ट्रांचें निसणटोन करपी वाटेक लागला. तुज्या देसाचो भस्म करूंक तो आपल्या घरांतलो भायर सरलो. तुजी नोगरां पाड जातलीं, थंय ठिकाण करूंक कोण आसचो ना. देखून तुमी आंगाक साक घालात, रुदोन आनी विलाप करात, कित्याक सर्वेस्पराचो जळटो राग आमचे वेदो घडसरून वचूंक ना. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, राजाचें आनी कुंवराचें बोळ विरघळून वेतलें. याज्ञीक थरथरून आंकांतले आनी प्रवादी घाबरतले. तेन्ना हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा देवा, ह्या लोकांक आनी जेरुसल्याक तुवें सारकींच फसयल्याय. परतून अशें म्हणून तुमकां शांती आसतली, पूण आतां तरवार आमचे गोमटेर उबारलेली आसा. तेन्ना हे पोरजेक आनी जेरुसल्याक म्हणटली, अरण्यांतल्या पाड दोंगरांचेर थावन ऊन वारो म्हजे पोरजेच्या राजधानी शाराचेर मारता, पूण तिका वारें दिवन नितळ करूंक न्हय. थंय थावन एक खोर वादळ म्हज्या हुकुमान उपरासूं येता. आतां तांचेर हांवूच म्हजो निर्णय दिवंक वेतां. पळय, कुपां वरीं तो देंवन येता. ताचे रथ तुफाना सारके, ताचे घोडे गरुडां परस उदीक वेगान धांवून येतात. कोटा आमचें निसणटोन जालें. जेरुसल्या, तुज्या काळजांतलें खोटेपण धुवन काड आनी तुका तारण मेळटलें. तुजीं खोटीं चिंतना तुज्या काळजांत कितलो काळ म्हूण रीग घेवन रावतलीं. दान प्रांतांत हांव एक ताळो असो गाजता आनी एफ्रायमाच्या पर्वतांचेर थावन नोश्ट परगट्टा. राष्ट्रांक सांगात, जेरुसल्याक परगट करात. पयशिल्ल्या देसांत हांव दुस्मान येतात आनी जुडाच्या नोगरां आड झुजाचे नारे घालतात. शेताच्या राखणदारां भाशेन तांणी ताका वेदो घाल्ला, कित्याक तें म्हजेर कोलपोलां. उलयता तो सर्वेस्पर, तुजे वागणुके आनी तुज्या कर्तुबांनी हें नोश्ट तुजेर हाडलां. कितलें म्हूण कोडूं तुजें खोटेपण, ताणेंच तुजें काळीज विधलां. खोल म्हज्या काळजांत केदो व्हड म्हजो संताप. म्हजें काळीज खोंतवलां. म्हजें काळीज सावरोन आसतना धबधबता. म्हज्यान शांत रावंक जायना, कित्याक हांवें तुरेचो आवाज आयकला. झुजाचो नारो तो. निसणटना फाटल्यान निसणटनाचीच येता खबर. आख्ख्या देसाचें जालां घट्टान. म्हजे तंबू अकस्मात मोडोन गेले. एका खिणा भितर सगळे म्हजे आदोस भोंगले.
केन्ना पर्यंत बावटो उबारलेलो पळोवन हांव आनी तुत्तुरेचो साद आयकूं. म्हजी पोरजां पिशी देखूनच हें अशें घडलां. ती म्हाका वळखनात. ती म्हणल्यार गिन्यान नासलेलीं भुरगीं. तांकां मात्तूय अक्कल ना. वायट करूंक तीं हुशार पूण बरें करूंक तीं नकळत. हांवें प्रितुमेचेर नदर मारली. ती आकार नासलेल्या अरण्या सारकी जाल्ली. मळबार दोळे लायले आनी थंयचो उजवाड ना जाल्लो. हांवें पर्वतांचेर नदर मारली. ते कांपताले आनी येवशीं तेवशीं कळकळटाले. हांवें नदर मारली. मुनीसूच नासलो. आनी अंतराला वेलीं सुकणीं पर्यंत उडून गेलीं. हांवें नदर मारली. सर्वेस्पराच्या जळट्या क्रोधान सगळी पिकाळ जमीन सदो जाल्ली. सगळ्या नगरांचो भस्म जाल्लो. हय, सर्वेस्पर अशें म्हणटा. सगळो देश पाड जातलो पूण हांव तसो सारकोच सत्यानाश करचो ना. ह्या पासत पृथ्वी रुदन कोत्तली आनी वयलें मोलोप काळेंकीत जातलें. कित्याक हांव उलयलां, हांवें निर्णय घेतला. हांव म्हजें मन बदलचो ना आनी फाटीं सरचो ना. घोडेस्वरांच्या आनी बान्नेकारांच्या आवाजाक आनी आख्खें शार पळून वेता. कोण कोण जिरकुटांनी लिपतात, कोण कोण खोडपांच्या धोलींनी लिपतात. दर एक शार सोडून वेतात. कोणूच तातूंत उरचो ना. कितें करूंक सोदताय तूं? सगळ्यांनी सोडलेल्या शारा? जांबल्या वस्त्रांनी नेशी, भांगाराच्या अलंकारांनी तुकांच नेटयशी, काजळ घालून तुजे दोळे लांब रुंद करशी, तरी निरफळी तुजे सुरेख सुंदर दिसूंक सोदताय? तुजे आदले मोगी तुजी बेपरवा करतात. तुजो प्राण काडूंक सोदतात. खरेंच म्हणल्यार बालोंतेराक पावलोले बायलेच्यो बोब वयली हांव आयकतां. पयलेच फावटी परसूत जावंक पावलोले बायलेच्या वेण्या खातीर बोबो आयकूं येतात. सुस्कार सोडूंक धाप काडटले. सियोनाचे धुवेची बोब ती. आपले हात विस्तारून ती म्हणटा, कोटा म्हजें, हांव जीव सोडटां. खुनी मनीस म्हजो जीव काडटात. देवाचें उतर हें.